ग्रामसभेक आमी डिसिजन घेतला. एक्चुअली ताणें कोणें आज जो व्हिडियो रिलीज केला तातूंत ताणें म्हणला की गांव सांबाळा म्हण. आमच्या लोलयांक आमी प्रोजेक्टच येवपाक दिले ना. हांव तांकां चॅलेंज करता की आमी गांव सांबाळटा आनी दुसरे कडेन येता. प्रॉब्लेम कसो आहा की आमकां प्रत्येक खेपेक रस्त्यार येवचें पडटा. गोवा बचाव अभियान जालें तेन्ना रस्त्यार आयलो तो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केलो. गोंयकारांनी चिंतपाची वेळ आला की प्रत्येक खेपेक इश्यू घेतले आनी आमी रस्त्यार येतले काय कितें काय आमी परमनंटाचे सोल्युशन दवरतले. मर्जरा वेळार मर्जर नाका म्हणले पूण आज जर पळयत तर मर्जर न्ही गोंयकार सोदचो पडटा. हांव आतां थंयच्यान देंवतालो थंय कितलो लोक आहा म्हणटा हांवें आमच्या दुर्गाक म्हणलें अरे थंय लोक कितलो आहा खंयचो तर खंयचो एकटोय गोंयकार नाशिल्लो सगळे भायले. सो गोंयकार आमकां सोदचो पडटा. आनी मर्जर म्हणटा कितें उरला मर्जर म्हणटा हाज्या वयर कांय ना. सो गोंयकारांक आतां विचार करपाचो वेळ आयला की कितले भायले लोकांक आमी एकॉमोडेशनांक दितले. सशी फ्लॅट जर एक गांवांत जर येता तर कितलो लोक जालो म्हणजे एक दोन वार्ड जाले म्हणल्यार फाल्यां आज पिल्ले आहा परां आनी कोणी रंगराजन म्हण येतलो आनी कोण येतलो गोंयकार म्हणटा तो पंच रावपाकच शकना अशी परिस्थिती. त्या देखून सबंद गोंयांक एक चळवळ करपाची गरज आहा की गोंयांक आमकां कितले फ्लॅटाची गरज आहा. सरकारान सर्वे करपाचो गोंयकारांक कितले लोकांनी एक कोटी दोन कोटी पांच कोटीचे फ्लॅट गोंयकारांक परवडटा काय कितें म्हणटा ते. गोंयकारांक लो कॉस्टिंग हाऊसिंग हें जाय आनी तें करनासतना हे भायले कोण भुतांनी कोण लोडा बिडा येतात आनी हे हांगच्या पंचाची हांची सगळ्यांची पोटां भरतात आनी गांवचो गांव विकपाक हाडटात. सो आमी परमनंट अलर्ट रावचें पडटलें. जसो आतां आमचो प्रमाण बाब हाका उपोशणाक बसला. उपोशण बसुनूय कित्याक सरकार हें संवेदनशील ना. सरकाराक कळपा जाय की बाबा एक मनीस जो सिनियर सिटीजन इतले दीस उपोशणां बसला खरें म्हळ्यार सीएमान हांगा येवपाची गरज आशिल्ली मिनिस्टरान हांगा येवपाची गरज आशिल्ली कोण हांगा येनात म्हणजे तांकां हय तें सांगता हांव तें सांगता. सो तांणी हांगा येवन बाबा ताका सांगपाचें की सोड आनी आपूण तो प्रोजेक्ट बंद करता. जर तो प्रोजेक्ट बंद करपाक जर ते सोदनात तर सबंद गोंयभर हांव आतां इतलें पयसल्ल्यान आयलां मुद्दम आयलो हांव कित्याक सांगपाक की सगळे गोंयकारांक एक हें करचें पडटलें की हाजे फुडें की अशे प्रोजेक्ट खंयी आयल्या बंद करपाचे. हे गोंयकारांक परवडना प्रोजेक्ट इतले मोठे प्रोजेक्ट सशी सशी फ्लॅटाचे प्रोजेक्ट खंयच्याय गोंयच्या खंयच्याय गांवांक हे परवडनात आनी त्या देखून ते बंद करपाची परिस्थिती आयला आनी ते करपाक सगळ्यांनी वावुरचें पडटलें. गोवा फॉरवर्ड पार्टी सदांच तुमचे बरोबर आसतली हे इतलें सांगता कित्याक म्हाका दोनूच मिनटां सांगिल्ली हांव ताचेर आनी चड उलयना. देव बरें करूं.